हॅलो गुड मॉर्निंग वेलकम बॅक टू माय न्यू लोकेशन अजून सगळी च्या पिली हांव च्या पिलना अजून तेम सोडपा लागला बोकडां ती रुमातू आलेली ती पत्र निवड करता सो तेम सोडा येते जाग्यांक भरपूर नाचयले तेमकां तेशी तेशी तेका उदका बालदी ओडयता ते आतां घुसपान आहा थिंगा बालदेक आनी चय बारकेलें ती व्हडलें आहलो तेमकां राती घोडांक आयलो हांवें हितून तूं ती व्हडली जालाय तेंकां ती बारकेली तूं हाय या मुगो भायर ते गोणीक सोडा मातशें ते भोंवपा लागून थंय गेल्या उडोन थिंग गेल्या कितें गो हां खूंय वयता तेगे घरा वयता हां थंय जावन थंय जावन ती कितें गो खूंय वयता तूं थंय हाय काची येशो हो मस्ती पेटो सारको नाय तर जाल्यार रोकडो पिलांदून हाडटा हिंगा ते भिवन ती धांवताय अजून भिता हितू दिसतालो म्हळ्यार अजून भिता ती खबर ना कित्या म्हण अशें करून नुस्त्या बीन घात ते भिवन खाता बालदी बीन उडयली उदकाची बोकडांनी सांगला न्हू घुसपान आहा म्हणून उडयली च्या पीत म्हळ्यार आमकां मातशें हिंग भोंवन द्या आनी च्या पिता रोखडे च्याने येता मागीर च्या पिवपा लागून बसला थंय मम्मीन भाजी केल्ली सकाळ फुडें थंय चण्या भाजी हॉटलांतली आनी चपाट्यो आनी आतां रेफिनान च्या केल्या दुदाची च्या पिता आनी मागीर वयता भायल्यान तेंगे आनी काम करपा तेंकां व्हडली कुंब्या बीन सोडपा जाय न्हू तेंकां बारकेल्यान सोडून दिलो हांवें आतां च्या पिता आनी रोखडो वयता नाजाल्यार कावळे बेजार करता थिंग भायल्यान बीग बीन च्या पिता आनी वयता थंय भितर घायला तेमकां आतां वयता व्हडल्यान सोडपा वयता कितें गो कितें जालें तूं घुसपान कितें आहा चोय तेका कितको घुसपान आहा आतां चोय आख्खो घुसपान आहा तेंय घुसपान आहा तोय घुसपान आहा दोगांनी घुसपान आहा राव सोड तूं मुगा मातशें राव चोय बोवाळ मातायचो कितकोन ती कितें गो कितें जालें खंय वचपा जाय तुमकां आं खंय थंय चोय तांत बीन आसता जाल्यार चोयता कांय ना तांती कांय न्ही अजून घायली नाय आसतली थंय लव बर्ड्सां थंय आवड काबार जाला हाडपा जाय थंय गेली काल आसलो ती घायल्ली ती आख्खी हायन दिल्या चोयता टायम मेळ्ळो जाल्यार वयता मारगांव हितून चोया कितें आसता जाल्यार हितून कांय ना हितून सगळें आगोंद दिलो हांवें तें काडपा जाय चेंज करपा जाय खंय गेलो पॅरट चोय कितें रे कितें जालें आं अगो बरें आहा मरे तूं कोंब्या सोडा आतां रेफिना हावड घातलें तुमकां आनी एक वस्त दाखयता अजून पासून दाखोवं ना तुमकां आतां दाखयता चोय आं चोय कितें चोय दुकरां आमगेली ती हेतू दीस दाखोवंक ना तुमकां बारके पिल्ली बीन काडूं हांवें चोय कितें रे चोय जावली भियोन चोय हांव जबर येना हिंगा डॅडी येता तेमकां हावड घालपा तेका लागून ती म्हाका जबर अडकनी चोयता केद्दा आहा तो आनी ती काळे ते सायडीन गेलें भियोन यो रे यो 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 धांवली सगळीं धांवली तेशी यो घे यो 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 म्हाका कित्याक भिताय तुमी यो मरे यो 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 धांवताय भियोन चोयता आतां केस जाता तें मारगांव वचपाक टायम मेळटा जाल्यार वयता कितें हावड ना न्हू वचपा पडटलेंच नाल्यार ती मागीर उपाशी वतली
चोयता केश आसा तें पयलीं चोयता घराक कितें काम आसतलें नाजाल्यार भायर सुद्दां मार्गांव वचपा सगळें तिथे हेमकांय हावड घायला आतां होच जाण गेली धांवली ते सायडीन हांव ते सकयल्यान गेलो न्हू सो ती बीन ती तेंची हाटा हाटेच गेलें आतां आनी थंय हें उरलें ती हातय कितें रे तूं घुसपाल सोड मरे कित्याक घुसपान रावता तूं यो इशो सगळें अशें भायर सुद्दां मार्गांव वयता तें जेवणांगे हावड हाडपा लागून भायर सुद्दां You want to leave this place where we grew up. This old town just put. अरे पावलो हावड घेवपाक जेवणाक घेता ते गेला बारीक ती लो बट्स लागून मिक्स घेना हीच घेता कळना ते बट्स बीन आहाय तेंगे जाय ती कोयरू बीन दाखयल्ली न्हू जाय ते हे ते बट्सां आफ्रिकन कितें देखून हे जाय जाल्यार नुस्त्याचें गेला था बाहर से आता हो जाए घर जाए Remember you and I would always find somewhere to hide when we were kids so we could see and hear the water run. The river's gonna cry when you're gone. कोंबी आहे थिंगेला काल कोण म्हाका टकी लागून सांगला न्हू टकी आहे ते बरें म्हारग सांगता थंयता केशीत इथे 2 गेले टकी कोंबियो गेले कोंबा हा आमी गेलो 2 गेले आता कोंबी 900 आहे सो गाइस याचे टकी आनी भितर गेले आनी एक कोंबी बीन हाडल्या बारके बील तें भितर दवरला मागीर सोडलो आनी कितें आतां सोड जाल्यार ती मातो न्हू नीव म्हणून हाल बीन सोडलो आतां थिंगा हावयता तेंकां आनी तेलो बट्सांक बीन हावड बीन हाडून घायली ते सगळीं आहाय थंय बसून कितकोन ती आतां हावड खाता ती आनी होय चोयता थंय पॅरट चोयता कितें कोत काय म्हण भितर थंय कितें रे हां कितें जालें हाडल्यान जावं होय चोवपा येयला थंय कितें कोत काय म्हण आतां वयता फ्रेश बीन जाता हांगा बीन चेंज करता गरम जाता सारकें तें उदक घायलें तें पिवपा बोवाळ मातालें सारकें उदक उडयल्लें न्हू आतां घायलां पिवपा लागून कितचें कितकोन तो बारकेली भायर सरपा लागून बेजार कोताय भायर आतां काडपाना सांजे काडटा तेमकां बारकेल्या आतां फ्रेश बीन जालो आनी रेफिनार रांदता थंय थंय रेशाद बांगड्याची मामीन मसाला काण दिलो खंय थंय रेशाद आनी बांगड्याची कडी तांबडेली आज बरें रुचीन जेवपाचें सारकें अशें जेवण जाता म्हणटा जाल्यार हावड हाडून घायली बोवाळ माता सारकें जाग्यांनी हावडान घायलें तें घेता रात चरयलो ना सकाळच्याच कांय घालूं ना आसलोलें पोट बंद तेमगेलें तेका लागून कांय घालूं ना आतां बोवाळ मात म्हणून हाडून घायलें तेमकां आतां ती आतां थंय येते बांगडे रेडी ते बरें जालां न्हू सारकें बरें मोटेले बांगडे ते खंयच नुस्त्या घराक गेलो म्हण खबर ना हांव नासलो न्हू तेन्ना रेफिनान घेवन दवरलो ते बरें जालां जेयताय कळना असो जेवपा बसलां जेवण गेलें थंय थंय सकाळीं भाजी गेल्या आनी शीत आनी रेशाद बांगडो कोळी गेली ना भाजयेन जेता आनी थंय आमगे म्हातारी जेती थंय थंय जेवण काबार सकयल चड पडटा कोंबी येताय ते गेल्यो जेवणा सदां जेयता आतां बिलूच पेट्यांक घेवन भितर येयला भायल्यान दूद पिताय बसून सायकल मागचो बिलो बिलू ओ बिलू
गायज आतां भायर सरता मातशें बाजारांत कुंकळ वयता ते बुके ऑर्डर दिलो खंय हाल फेस्त न्हू वर्साचें सो बुके ऑर्डर दिलो तो हाडपा लागून वयता बाजारांत थंय ती खबऱ्यो पळय मामी ती ओके तेसा वचपा जाय म्हण ती बेगीन बंद वयता आतां सोलांय बीन ते आज गायलें सकयल गायलें बरें सुकलें अशें I'll be here hanging on, waiting for your call. Seems like time as a wave passing by, leave a mark in our minds to turn to memories. River's gonna cry when you're gone, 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 gone. River's gonna cry when you're gone, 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 gone. River's gonna cry when you're gone, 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 gone. River's gonna cry when you're. River's gonna cry when you're. River's gonna cry when you're gone. गायज ते फुलां एक कपलाको दिलें आनी आतां ते बोकडां हावळ व्हरपा लागून येयलें थोडीशीं मेळटा जाल्यार फिकता झाड एक आहा हेची चोयता तेजी काडपा मेळटा जाल्यार थोडीशीं काडटा वयर वयर आहाय चड हिमांशू काडटा थोडीशीं काण घेवन वयता तेम घालपा लागून आमगे ती कॅनलाक मागीर काण काबार जालें थोडीशीं उरलो आहाय एमर्जन्सी लागून जालें ती सो ही थोडीशीं काण घेवन वयता आं हेचय हिमांशून बांदिल्लें हावळ बांदिल्लें तेंकां हातायचय चय कितको खाताय ती हें बरें लागत तेमकां व्हडलो ती पान गेल्यार जबर खायलें नाय चड ही सार फेवरेट तेम गेली ही आनी ती बारकी आनी एक हाडटा जामा देडी ही सार फेवरेट ते बारकेल्यान सोडाय आसता रे रफिनान भोंवताय चय कितकोन ती आतां सोडाय गो तेंकां ही हिमांशू बीन मारपा येता जाओ हिमांशू देखो क्या करते थोड़ा जा क्या रे एक राउंड मारा रे हिमांशू बीन भिता तेका आतां भितर आहाय तेंकां मातशें सोटा कळना सोटा मातशें भायल्यान येताय जाल्यार चयता भिवोन येवपा नाय ती बीन थिंगा रावतली ये गो भायर ये भायर ये यो भायर येना जाल्यार मागीर तेम थिंगा आहा वयतलो मागीर ते व्हडले टकीच ये ते बारके आज झाडाय तेम मारपा लागून कितकोन वयता ती चय तें छाटी पड्या तेंक मारपा लागून ते कोंबियो बीन माताय संवय जालें ना न्हू 2 दीस वचपा जाय हय मारपा न्हू तेंकां आमगे ती मारपा न्हू तुका मातो हांव सारको मागीर आतां च्या पिवपा लागून बसला हेचय बिस्कीट आनी टोस्ट पयर गेलो न्हू ते आनी ब्लॅक टी हेचय आमगे मातारी काल केक खुलो ती खाता तें भायल्यान जालो हाय सोडून जालो हाय आवड बीन कांय गेलें ना ओपा बीन जाय तेमकां ती ओल्ड कंपनी जायना भितर गेलो म्हणटा बंद करून म्हणटा तेमकां आवड घेतलो मागीर भायल्यान सारकें दिता ते आवड घायली तेमकां तें सगळीं भितर गेलीं व्हडलीं आतां व्हडल्या कांटींक गुडां घालपा जाय कालो बीन गुडां घायलो तेमकां आतां परतून घालपा जाय म्हण असो भायल्यान उज घायला ही ती शिरी बोकड्या हावडान घाताय न्हू तेजी ती बारके शिरोताय ती बरें सुकलेलो न्हू आतां घायला उज घायला पावस येयल्यार मागीर कसली उज घालपा मेळपा ना चड जाल्ली फ्रेंड्स हेचय म्हातार जेबा बसल्या कितें गो सांग मगो कडी रायस फिश खूंय आहा फिशींग आनी कडी आनी रायस ओके आनी मिक्स केला खंय आय होप आजचो ब्लॉग तुमकां लायक जालो आसतलो ब्लॉग तर लायक जाल्यार कमेंट कराय शेअर कराय लायक कराय आनी कोण चॅनलाचेर न्यू सबस्क्रायब कराय सो फाल्यां मेळटा तुमकां दुसरे व्हिडिओचेर टील देन टेक केअर बाय बाय गायज